मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एका गांवांत ते इश्ट आसले आनी ते शेजारा रावताले. पूण तेगूय जण बेगदे. सकाळच्या आदेसाक कोणाचें काम करप आनी मागीर दनपारा उपरांत सोरो पिवप, भरपूर पिवप. एक दीस ते अशेंच सांजेर सांगाता मेळ्ळे, बरे पियेले आनी अशें लकत आतां काळोख जाल्लो न्हंयतडेर पावले. थंय तांकां एक व्हडें दिसलें. तेन्ना एका बेबद्यान म्हणलें, हें पळय व्हडें आसा तें पळया, पुनवेची रात आसूंक जाय. आमी व्हड्याचेर बसून मातसो एक भोंवडी मारून येवया न्हय. दोगांनी म्हणलें, हां बरें आसा, चल वचुया. तेगूय जण व्हड्याचेर बसले आनी वाले घेवन तेगांनी 3 वोलीं घेतलीं आनी तांडूंक लागले. ताणटा रात जाली. ते थकले आनी पियेल्ले आसले ना, थंयच ते न्हिदले. आनी तांकां दिसलें, आतां आमी खूब पयस पावल्या. सकाळ जाली. कितें पळयतले, जे खंय आसले ते थंयच आसा. कित्याक तें व्हडें एका दोरयेन बांदून थंय तडीर आसल्या एका रुखाक बांदून दवरलें. आनी कितें केलें, व्हड्यार बसले ते खरें, पूण व्हड्याची दोरी तांणी सुटयली ना आनी तांडीत बसले. आनी तांकां दिसलें आपूण खूब प्रवास कितें केलो न्हयत. कित्याक पियेल्ले ते बेबदे आसले. आमच्या जिवितांत आमी केन्ना केन्ना ह्या बेबद्या भशेनच करता. आमी कितें करता तें सारकें आमी चिंतिना. आमकां कितें जाय तें करीत बसता आनी हाका लागून आमच्या जिवितांत आमी चड फुडें वचना. जिवितांत फुडें वचूंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर जिविताची एक नदर आमचे कडेन आसूंक जाय. म्हाका कितें जाय तें म्हाकाच खबर आसूंक जाय. आनी उपरांत म्हाका जिवितांत खंय वचूंक जाय तें हांवें ठरोवचें पडटा. आनी जें कितें हांवें ठरयलां तें म्हाका मेळचे खातीर हांवें कितें कितें करूंक जाय ते सगळे उपाय हांवें करचे पडटात. म्हूण अशें एक प्रकारचें ताका आमी इंग्लिशीन प्लॅनिंग म्हणटा. एक मांडावळ आसूंक जाय जिवितांत. आनी ती मांडावळ आमी जिवितांत इली फुडें व्हरची पडटा. तेन्ना आमचें जिवीत फुडें वता. आनी जेन्ना जिवीत फुडें वता आमी थोड्यो गजाली सोडच्यो पडटा. देखीक पळय, आमी आतां निसण आसा म्हूण चिंतुया. निसणीचे पावंडे चडटना एक पावंडो चडटा. आमी अशें म्हणटा वय, ना हांव आतां ह्या पावंड्यार बरो आसा, हांगाच रावता म्हणटा वय. अशें जालें जाल्यार आमी निसणीचे तेंगशेर पावचे ना. निसणीचे तेंगशेर पावूंक जाय जाल्यार आमी एक पावंडो चडूंक जाय. म्हणजे सकयलो पावंडो हांव सोडटां आनी वयल्या पावंड्यार वता आनी मागीर तो पावंडो सोडटा आनी ताच्या वयल्या पावंड्यार वता. अशें आमच्या जिवितांत एक प्रकारची प्रगती, एक वाडावळ जाता. पूण जायते फावटी आमकां तें नाका. आमकां आसा थंयच रावंक जाय. आनी चड करून जेन्ना आमची प्राय वाडटा, आमची वर्सां वाडटात, आमकां जिवितांत बदल नाका. म्हाका तोच जागो जाय न्हिदपाचो, बसपाक तेंच कदेल जाय, तेंच मेज जाय, अशें आमचें जाता. आनी हाका लागून आमी फुडें वचना. जिवितांत फुडें वचूंक जाय जाल्यार सदांच आमी आमच्या जिवितांत बदल हाडचो पडटा. आनी बदल म्हणलो आमच्या जिविताचो भाग. दर दिसा आमी कितें तरी एक वेगळें करूंक फुडें सरल्या तर आमच्या जिवितांत कितें जाता, ताकत वाडटा. त्योच गजाली सदां करच्यो. त्योच गजाली जर आमी केल्यो
आमची ताकद वाडना. तर आमची ताकद वाडोवंक जाय जाल्यार आमी फुडलीं पावलां मारूंक जाय जिवितांत. फुडें वचपाक भिवूंची गरज ना. जर आमी भियेता तर आमी थंयच रावता. तर आमच्या जिवितांत आमी एक नदर आपणावया आनी ती नदर आमकां मेळूं ते नदरे कडेन आमी पावपाक आमची पावलां उखलची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.